हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज आमी हें तांदुरी चिकन करुया. आनी तांदुरी चिकन करपाक आमकां म्हणटा ती तांदुरी ना म्हणटू, पूण आमी उज्या कोलाचेर आमी करुया. ओवना घायनासतना, कित्याक कोलाचेर तरी तूं हें चिकन जर भाजिल्लें जाल्यार ताका स्मोकी असो धुंवरा असो बरो उज्याचेर भाजिल्लें म्हणटरी तें कोटा. तेजो फ्लेवर एक भाशेचोच. आनी तुवें फ्राय केलें म्हणटू तेच टेस्ट एक भाशेचो आसता. तुज्यान ओवनाक घालून करूं जाता, ओवनान तो टेस्ट एक भाशेचोच. सो कित्याक तो स्मोकी फ्लेवर, कित्याक तें जेवण एक भाशेचें टेस्ट आसता. सो ते भाशेन आमी आज करुया. तें करपाक तांदूरी करपाक आमकां चिकन जाय. सो चिकन हे आमी लेग्स जाय. सो स्कीन तेका सदां स्कीन काडूंक पडा. आनी मागीर तेका हे मसालो तेका तो घालपाक अशें करून सदां ते गाय कर, कित्याक तो मसालो बरो लागत तितून. सो अशें करून तूं गाय केल्या बरें. हे 2 पीस हांव स्कीन घाण कोता आनी हे 2 पीस हांव स्कीन घाण कोता. ओके, सो हांव आतां मसालो तयार करता. तुगेलें आयदनां घाल. हांव आतां हे चिकनाक सॉल्ट लाया. ओके, सॉल्ट लावन एक 5 मिनट दवरल्यार पुरो. आतां हांव गार्लीक पेस्ट केला, गार्लीक जिंजर पेस्ट. आनी हांव आतां तितून चिली पावडर घालता, तेसो हळदी पीठ घालता आनी आतां मिक्स करुया तें. हें आतां बरें मिक्स जालें. हांव आतां लिंब्या ज्यूस घालता हेका. आनी आतां हें हो पेस्ट केला तो आमी आतां हितून घालया आनी मॅरिनेट करून आमी आतां एक 2 वर दवरया हेका. आनी मागीर 2 वरांनी आमी दुसरो आनी एक मॅरिनेट करपाक तें आमच्यान मागीर ओवरनायट बी दवरपाक जाता. आनी हें सगळें हेका लाया, घांशया सगळें. एक 2 वर दवरल्यार पुरो हेका. हे सेकंड टायम मॅरिनेट करपाक आमकां गरम मसालो जाय. गरम मसालो तुमी मुगे रेसिपी चोया. आनी हांव आतां तसोच हेळी बियां पावडर घालता, पाप्रिका पावडर घालता आनी हें मिक्स कर आतां. आनी हांव आतां ह्या चिकनाक आतां येवगट घालया. तुका दही जाल्यार दही घाल. आनी हांव तो पावडर केलो तो हितून घाल. आनी आतां बरे भाशेन तें तेका मेळय. आनी कालर तर तुका जाय जाल्यार ऑप्शनल तें, तुज्यान कालरूय घालून आतां तांबडो जावपाक घालपाक जाय अशें म्हणना, पूण तुज्यान घालूं जाता जाय जाल्यार. सो हे भाशेन आतां बरे भाशेन मॅरिनेट करुया हें. आनी हें ओवरनायट दवरया आनी आमकां फायल करपाक. हांव आतां ही चिकना तांदूरी घाल तें हेजेर घालता. आनी वयली आमी आतां तेका तेल घालया. सो आतां तेजे वयलें मातशें तें तेल उडयता. कित्याक मागीर पोत्ता आसतना बी बरें तें. आतां हें मुगेलें जालें. ही तांदुरी चिकन. आतां हांव समजता तुमी हे भाशेन तांदुरी कोलाचेर भाजून घातली म्हणून, कित्याक हांवें म्हणटे भशेन ते कोलाचो स्मोकाचो स्मेल येता म्हणटकीर तें एकदम बरो लागता टेस्टी. सो चिकन तर सायज चोयलें जाल्यार सायज जालां. सो हांव समजा भशेन तुमी कराय आनी तुमी एन्जॉय कराय. चडान चड देव बरें करूं.